Like, subscribe, and get notified. एक्सिडेंट जाला जवळ जवळ 5:30 तेन्ना पुलीस बीन येवन गेले आनी पुलिसांनीच तेंची टीम येवन ते सायडी काडून दवरले तेन्ना हांगसर लायटी चडश्यो पेटना रस्त्याच्यो म्हणजे ह्या हिसपान हांगसर कोणूच इनिशिएटीव घेयना कळ्ळें तुका म्हणून हांव कितें म्हणटा हांव सगळ्यां कडेन अपील करता पंचायती कडेन कितें हे रोडाचे लायटी तेंच्यांनी चालू दवरच्यो आनी जी कोण म्हणजे हें जावपाक येना कितें एक्सिडंट हें तें जावपाक येना. कितले गोरवां मेले जवळ जवळ 4 गोरवां मेळ्ळ्या आनी मेल्या आनी तितून एक इंजर्ड आहा. तरी आसतना आमी ते गोशाळेक आमी सांगलां की बाबा एक इंजर्ड आहा ताका व्हरपा जाय म्हणून तेंच्यांनी सांगलां येता म्हणून कळ्ळें तुका. गोरवां हांगा रस्त्यारूच आसता न्ही ट्रक हांगा सारके स्पिडीन येता कित्याक हो हायवे जाल्ल्या कारणान हांगा स्पिडीन येता तातूंत कोणाची करपाची ती आमकां खबर ना पूण हांगा गोरवांची डेथ जाल्ली आसा आमी त्या शेवाळे मागून तेंची व्हरपाची हांगा वेवस्था करता. एक इंजर्ड जाल्ले आसा आमी ऑलरेडी गोशाळेक कॉल केल्लो आसा तांकां कळयल्लो आसा तेंची गाडी आतां ऑन द वे आसा. 4 जाणां मेले. हांगाच बसता ती हांगा बसता म्हटल्यार खूब जाणांची अशी गोरवां आसा ती भोंवत आसता. स्ट्रे कॅटल मरे स्ट्रे कॅटल न्ही ती तेंचे ओनरूय आसा आमच्या हांगा ती येयल्ली आसा हांगा प्रसाद कामत म्हणटा तो ओनर तेंचो ती हांगा येयल्ली आसा तेंची गोरवां ती आतां पुरपाची वेवस्था आमी करता. जे इंजर्ड आहा तांकां ते घेवन वयतले आनी मागीर आमी ओनराक तांकां पळोवन कसली गाडी लागली बीन कितें कळ्ळां काय गाडयेचो हांगा पार्ट्स पडलेले आसा. आतां 2 गाडयांचो एक्सिडंट जाला काय कितें तें अजून तरी कांय खबर ना. CCTV चॅक करीत जाल्यार आमकां तें कळूं शकता. ट्रक आसतले चड करून व्हडलीच गाडी आसूं शकता. हांगा ल्हान आसा हे पळय चड करून व्हडलीच गाडी आसूं शकता. 2 गाडयांचो एक्सिडंट जावं शकता. बारीक गाडयेचो हांगा बंपर पार्ट्स आसा पडलेले आसा. पोलीस येवन गेले हांगा आमकां कळ्ळा त्या हिशोबान. CCTV समज चेक केली जाल्यार एक्झॅक्ट तांकां कळपाक शकता खंयची गाडी मुकून गेल्या कितें. Watch on Herald TV.